आमकां करूंक जाय तो हँडओवर जावन आमकां पेंडींग आशिल्लें आनी ते हँडओवर पयर सोमारा जालो आमदार रेस्पेक्ट आज आमी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स हांगा मेळपाक आयिल्ली मेमोरेंडम घेवन आमचे बरोबर आशिल्ले जेरवी संदेश कोसंबे आनी आमी ताचे कडेन आमकां डायरेक्टर आज नाशिल्ले कारणान तो एसिस्टंट डायरेक्टर आशिल्लो ताजे कडेन आमी मेळ्ळी प्रोजेक्ट डायरेक्टर आनी ताका आमी ते मळकणेचो ग्रावंड आसा पेंडींग आशिल्लो कंप्लीट जावन इनॉग्रेशनाचे हाका रावतालो ते ताजे संबंदीन आमी हो इशू घेवन आयिल्ली तांणी जेन्ना आमकां सांगलें की तो ग्रावंड ऑलरेडी कंप्लीट जावन तांकां हँडओवर जाल्लो आसा आनी ताजें उक्तावरूच उरलें आसा पूण आमकां जेन्ना गेली 2-3 वर्सां भितर हातूंत समजतालें की हो जो ग्रावंड आसा हांगा करप्शन जाल्लें आसा हायली इवन आमचे जे रिप्रेझेंटेटीव आसा आमचे MLA तांचे कडल्यान वारंवार न्यूज येताली की ते ग्रावंडार करप्शन जाल्लें आसा सो आमी तांकां मुद्दम विचारलें की हे पेंडींग जो ग्रावंड इतलो इनॉग्रेशनाक उरपाचें कारण करप्शन जावन आसा काय कितें सो तांणी आमकां सांगलें करप्शन हो चार्जीसूय ना किंवा तुमकां आमचे MLA कडल्यान एनी रिप्रेझेंटेशन आयलां किंवा रिटर्न आयलां तांणी सांगलें आमकां MLAन आमकां कांयच सांगलें ना इवन करप्शनूय आमकां सांगलें ना आमकां फक्त तांणी वयल्यान तांणी हें केलें की जे पेंडींग जे डिले जाला ताजे बद्दलूच तांणी उलयलें म्हणून सो म्हाका दिसता की हे जे आतां एक 4 वर्सां डिले करून दवरले करप्शन चार्जीस घाले आनी तशें पळयल्यार फायनली आतां दोंगर पकडून हुंदीर काडलो कांयच ना सो हे इतले डिले करपाचें फाटल्यान कारण कितें आशिल्लें कित्याक इतलीं वर्सां सांग्याच्या भुरग्यांक तो कंप्लीट जावन खेळपाक दिलें ना हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्न आसा तरी पूण आमी तांकां सांगलां की कोड ऑफ कंडक्ट लागपाचो आसा सो बेगोन बेग ह्या ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन जावचें आनी आतांचो हो सिजन आसा पावस सोंपून जो भुरग्यांचो खेळपाचो सिजन आसा सो तांकां जे तांची सुविधा घेवपाक मेळची म्हणून आमी आज तांचे कडेन आज रिक्वेस्ट केली हांगा आमचो आमदार जो आसलो पयलीं प्रसाद गांवकर तेणी कितें सांगलें की करप्शन आसा ह्या करप्शनाक चार्जीस लायले पूण तेंचे कडेन आमी विचारलां ते भशेन ते सांगता आमकां करप्शनाचेर तो केल्ले इनपूट ना म्हणून आनी ग्रावंड जो आहा तो हँडओवर तांकां ऑलरेडी एसएजीन केला सो आतां ओपनींग एनी टायम जावपाक शकता पूण आमी तांकां सांगलां एनी टायम येवन नाका की कोड लागलो जाल्यार ते ओपनींग उरतलें सो आमी मेमोरेंडम एक दिला ऑन बिहाफ ऑफ आवर रेप्रेझेंट्स सांगे पीपल स्पेशली मळकणेचो लोक आहा आमचे ते मळकणेचे पंच आसले म्हणजे तेन्ना जो फावंडेशन स्टोन घातलो तेणेय बी सायन केल्ले आहा आमचे राखी नायक स्पोक पर्सन आहा काँग्रेसीचे संदेश बाब आसा कावन्सिलर एक्स कावन्सिलर सांगे म्युनिसिपालिटीचे सो आमी मेळोन एक डेलिगेशन मेमोरेंडम दिल्लो आहा आनी जाता तितलो बेगीन हो ग्रावंडाचो ओपनींग करचो म्हणून कित्याक हे ओपनींग जाता तितलें बेगीन जालें जाल्यार हे आमचे भुरग्यांचे जे टोर्नामेंट बी आडकोन उरले ते टोर्नामेंट जातले बेगीन हिडन जो टॅलंट आहा तो विलेजींतलो तो भायर सरतलो दुसरें म्हणल्यार आमचो फादर आगोस्तीन डिसोजा हेच्या नांवान एक टोर्नामेंट जातलो तो टोर्नामेंट इतले ते बंद ग्रावंड ना म्हणून तोय बी टोर्नामेंट बेगीन तांकां करूंक मेळटलो गांवच्या लोकांक सो त्या निमतान गांवचे लोक गांवचे भुरगे एकठांय जाता ते जातले आनी जायते बऱ्यो एक्टिविटीज जातल्यो आनी इतलो बरो ग्रावंड आसा तो ग्रावंड इतलो रेडी जाला तो फाल्यां परतून चिखला जालो पेंट बी सारकें ना म्हणटले परतून डिले करतले सो हेका लागून आमी जातले अर्जंट दिसाचेर हो ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन करचें म्हणून आमी मेमोरेंडम दिला राजकारणाचो पार्ट भुरग्यांच्या टॅलंटाच्या आड येता की बाबा झगडी कोणाच्यो आनी कोणाक लॉस हो मुद्दे कित्याक तरी रेज जाता अशें दिसता आमकां की टॅलंट खंय तरी वाट पळयता की आमकां सुविधा जाय अनिल गांवकारा सारके मलकणेंतलोच प्लेयर कोटाल्लेचो आनी देखूनच मलकणे ग्रावंड आसा कित्याक पेंडींग कित्याक पडलें खरें करप्शन जाल्लें जाल्यार खंय तरी उजवाडाक येवपाक जाय तुमचे हेजेर कितें उलोवपाचें आसा ना तुमी म्हणले म्हणजे राजकारण सोबत तितून जाता जाल्यार आतांचो जो लोकल रेप्रेझेंटेटीव आहा तेणें तें एक्सपोज करूं जाय आसलें सगळें आपोवन घेवन बाबा हे कारणाक लागून हो ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन जायना हे कारणाक लागून हे वस्तू जायना सगळ्यांक घेवन एक्सपोज करूं जाय आसलें बेश्टें कोण तरी हाडायता आनी कोण हें करता तें करता म्हणून बेश्टें हें घालप न्हू आसलें कितें एलिगेशन घालप न्ही तुका समज खऱ्यांनीच तें करून घेवपा जाय आसलें जाल्यार तुमी भायर सरून लोकांक घेवन करपा जाय आसलें मुखार सरून नेत्रावळीचें ग्रावंड वाटेचो ग्रावंड सगळें म्हाका दिसता ह्याच डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता तुमी आवाज फाटले दिसा उठयल्लो ग्रावंडाचे बद्दल त्या बाकीच्या ग्रावंडा बद्दल कितें विचारलेलें आसा तुमी आमी ते मेन डायरेक्टर आज नाशिल्ले कारणान ते एसिस्टंट डायरेक्टर आसा तांणी सांगलें फक्त आपल्या कडेन ह्याच ग्रावंडा पुरतीच जी म्हायती आसा तीच आमकां तांणी दिली आमी फुडली अपॉयंटमेंट घेतली आनी आमी डायरेक्टर जो येतलो ताका स्पेशली मेळटली हे जे पेंडींग जे ग्रावंड सांगले ताजे आमी सातत्यान विशय घेता इवन जेन्ना CM आयिल्लो आमचे थंय तेन्ना हांवें स्वता थंय रिप्रेझेंटेशन दिलें आनी तातूंत भितर नमूद आशिल्ल्यो ज्यो पेंडींग ग्रावंड आसा
जे इतले 2016च्यान जे पेंडींग आसा आनी थंय आमी चार्ज केला की थंय लो क्वॉलिटीचे वर्क जाला सो ताजेर इन्क्वायरी बसोवची म्हणून पूण अजून आमकां ताजेर कांय कळुना पूण एक मुद्दो हातूंत भितर सातत्यान येता की जेन्ना आमचो लोकल रिप्रेझेंटेटीव जर तो करप्शनाचो जर चार्जीस घालता जाल्यार तो एक जबाबदार व्यक्ती ताणी जेन्ना ही करप्शनाची चार्जीस घालता तेन्ना ताजेर अगेन्स्टू ताणी कितें पुरावे दिवपाक जाय आशिल्ले प्लस थंय एक रिटर्न कितें विजिलन्साक कंप्लेन दिवपाक जाय आशिल्ली आमकां दिसलें कितें आमचो आमदार उलयता म्हणजे आमच्या आमदारा कडेन कितें प्रूफ आसा आनी आमदारान कितें तरी मुखार हेजी कारवाई केल्या पूण जेन्ना आज आमी हांगा आयले तेन्ना आमी शॉक आमकां कळ्ळें कितें की आमदारान हाजे बद्दल कांयच उलयलें ना ते म्हणटा आमचें करप्शन हें तें आमकां कांयच सांगलेंय ना फक्त आमदारान वयल्यान आमदार तांचे फाटीं लागला की तो कंप्लीट करून ताजें इनॉग्रेशन करा म्हणून सो आमदार लोकां मदीं आसता तेन्ना एक गोश्ट सांगता आनी हांगा येवन अधिकाऱ्या कडेन उलयता तेन्ना दुसरी हे दोन हे पळोवन आज आमी खरी शॉक जाली ग्रावंडाचो सिरियस इश्यू आसा कित्याक एक स्कुलाचे तुमी जे तुमच्या अंडर येता तेजे चेअरमॅन आसा की भुरग्याक स्पोर्ट्स कितें म्हणटा तुमकां बरें खबर आसतलें कितें जाय ग्रावंड म्हत्वाचो कारण आतां मे म्हयन्यात सुटी पडटल्यो भुरगीं 2 वर्सां कोविडा लागून कांयच करपाक पावलीं ना आतां तांचे हातपांय सामके हे जाल्ल्या भशेन आसा आकुडिल्ल्या भशेन आसा तांकां फ्रिडम जाय तांकां ग्रावंडार वचून खेळपा जाय आनी आतां सद्याक ग्रावंड जर मेळ्ळो ना जाल्यार तांचेर अन्याय जाल्ल्या भशेन जातलो म्हणून जाता तितले बेगीन हो ह्या ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन जावचें आनी त्या भुरग्यांक खेळपा मेळचें इतल्याच खातीर आमी आज स्पेशली आयिल्ले आनी डायरेक्टराक आमी मेळूंक गेले पूण डायरेक्टर ट्रान्सफर जालो खंय ताका लागून एसिस्टंट डायरेक्टराक मेळ्ळे आनी एसिस्टंट डायरेक्टरान आमकां सांगलां आमगे सगळी तयारी आसा CMA कडेन तारीख फिक्स जातकीर की आमी तें करतले स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी एक लेटर बरयल्लें आसा तुमी कितें म्हण आसा तितून पळय हो त्या ग्रावंडाचे पिक्चर्स जे कंप्लीट पोजिशनां आसा हो तुमी पळयतले बोर्ड जो फावंडेशन स्टोन जाल्लो 2016 28 ऑगस्ट 2016 त्या उपरांत हो ग्रावंड इतलो हेजेर आसा रेडी पोजिशनाक आसा आनी हो ग्रावंड थंय होल्ड करून दवरप म्हणल्यार सारकी न्हू कित्याक भुरग्यांक त्रास जाता भुरग्यांक खेळपा जाय आनी आयज यूथ जो आहा तो मोस्टली मोबायल हे ते घेवन पाड जाता भुरगे तांकां ग्रावंडाची सुविधा मेळपा जाय आनी ग्रावंडाची सुविधा मेळ्ळी जाल्यारूच खंय तरी तेंचे टॅलंट भायर सरतले वायट व्यसनांतले भुरगीं भायर उरतले सो तुमी आयज माळला बेगीच्या बेगीन खंय तरी थरली इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी ग्रावंड इनॉग्रेट जावचो हय इन्व्हेस्टिगेशन तेंच्यांनी केन्नाय करूं जाता पूण सद्या ग्रावंड रेडी आसा तो ग्रावंड बेगीन ओपनिंग करचो म्हणून आमी मागला MLA बद्दल 2 स्टेटमेंट येता की गांवांनी जेन्ना भुरगीं खेळटा तेन्ना करप्शनाचे चार्जीस म्हणटा हांगा तुमकां ते म्हणटा की कांय इनपूटच ना ह्या बद्दल तुमी कितें उलयतले तेच MLAन समज आयज पासून कितें केल्लें आपले बाबा चार्जीस आहा तेजेर कितें विजिलन्साक कितें रिकॉर्ड एप्लाय केलें समज RTI मागलें वो कितेंय केल्लें जाल्यार तेणें आयज पासून दाखोवचें आसलें तें तो लोकांक दाखोवना तो फक्त उलोवन दाखयता आनी जे फॅक्ट आसा तो फॅक्ट डिफरंट आसा हांगा येयल्यार ते म्हणटा करप्शनाचेर आमचे कडेन कांय ना तेणें कितें लेटर दिल्लो ना म्हूण करप्शना बद्दल तो आमचे कडेन केन्ना उलयल्लो ना म्हणटा सांगे भागांनी जे बाकीचे ग्रावंड पेंडींग पडलेले आसा गव्हर्मेंट खंय तरी सांगे भागाचेर दुर्लक्ष करता अशें दिसता तुमकां एब्सोल्युटली दुर्लक्ष करता कारण 2016च्यान जे टेंडर जाल्ले ते आज 2022 जाले तरी पूण हे टेंडर कंप्लीट फर्स्ट फेज कंप्लीट जायना सो हाचे आनी दुर्गयाची हें ना सो हातूंतल्यान कळटा की आमचो सांग्या वयलो विकास हो कसो खंयचे गतीन जाता आनी कसो जाता तुवें आतां तो फर्स्ट क्वेश्चन केलो अमित बाब तेजेर दिसता की दोन डावट तकले आसा एक म्हणल्यार गव्हर्मेंट सांगेकारांक ग्रांटेड घेता ओर सांग्या वयलो आमदार हे इशू थंय मांडपाक पावना हे 2 क्वेश्चन लोकांच्या तकल्यान डावट येता आतां खरें आमदार सपोज कॅपेबल आसलो जाल्यार तेणें झगडोन तें करूं जाय आसलें ना जाल्यार गव्हर्मेंट सांगकारांक ग्रांटेड घेता एक कितें आसा हेजेर आतां लोकांनी चिंतपाक गरज आसा